सोर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं क्रिस्ताताय भयणी बाबांनो. कातोलीक पवित्र सोबेक आयचो दीस खेरीत जावन आसा, कित्याक आयज आमी जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाजीक परब करता. आयची वाचपां ओशीं घेतलेलीं आसात. सुटकेचें पुस्तक चॅप्टर 24 वर्सेस 3 to 8, हिब्रूज चॅप्टर 9 वर्सेस 11 to 15 आणि मार्कुचो एवांजेल चॅप्टर 14 वर्सेस 12 to 16 and 22 to 26. इश्टानो, कान दिवन आयकात, आयज जायती शिकोण तुमकां मेवतली. जेजूच्या पवित्र कुडी रोगताच्या संस्काराची वाचपां. पयले वाचो सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचो. आवेसवर 24 वड 3 ते 8. मोइजेस आयलो आनी ताणें पोरजेक कोडीत केल्ल्यो सोर्वेस्पोरान दिल्ल्यो सगळ्यो आज्ञा आनी हुकूम पोरजेन एकाच ताळ्यान म्हणलें. सोर्वेस्पोरान फर्मायलां तितलें आमी पाळटल्यो. मोइजेसान सगळ्यो आज्ञा बरोवन दवरल्यो आनी दुसरे दिसा सकाळीं फुडें इस्रायलाच्या 12 कुळांच्या नांवान 12 फातर घेवन दोंगराच्या पांयांशी ताणें एक वेदी बांदली. उपरांत ताणें थोडे थारो इस्रायलितांक सोर्वेस्पराच्या मानाक होम आनी बैलांचे शांतीचे यज्ञ करूंक लायले. अर्दे रगत मोइजेसान तोस्तांत घालें आनी उरलोलें अर्दें वेदीचेर रकयलें. ताणें कोराराचें पुस्तक घेतलें आनी पोरजेन आयकुचे खातीर तें वाचलें आनी ताणें म्हणलें, सोर्वेस्पोरान फर्मायलां तें सगळें आमी पाळटल्यो, ताचें आमी आयकतल्यो. उपरांत मोइजेसान रगत घेतलें आनी पोरजेचेर ताचो शिवोर मारून म्हणलें, सोर्वेस्पोरान तुमचे कडेन केल्ल्या कराराचें हें रगत. हो करार सगळ्यो ह्यो आज्ञा आटापता. देवाचें उतोरें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आशिर्वादाचें पिवोन पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबोध करता. आशिर्वादाचें पिवोन पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबोध करता. सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक करतलो. सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलो. जबाब आशिर्वादाचें पिवोन पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबोध करता. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताचे भक्ताचें मरण भोव मोलादीक. हांव तुजो चाकर सर्वेस्परा, तुजो चाकर हांव तुजे चाकोनीचो पूत. म्हजे सांकडे तुवें तोडून उडयल्याय. जबाब आशिर्वादाचें पिवोन पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबोध करता. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयतलो. जिव्या मनशाच्या देशांत सर्वेस्पराचे नदरे मुखार चलतलो. जबाब आशिर्वादाचें पिवोन पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबोध करता. दुसरें वाचो. हेब्रावांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. आवेसवर 9 वडी 11 ते 15. भावां भयणीनो, येवच्यो आसल्यो त्या वस्तूंचो महायाज्ञीक कसो क्रिस्त आयलो आनी ओदीक व्हडल्या आनीक ओदीक संपूर्ण तंबून तो भितर सरलो. हो तंबू मनशांनी ताणलेलो न्हय, म्हणजे हे रचणेचो न्हय. बोकड्याचें वो पाडकुलांचें रगत घेवन न्हय, पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच फावटी पयत स्तनान भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें. बोकड्याचें आनी पाडकुलांचें रगत आनी लासलोले पाडयेचो गोबर बसतवलेल्यांचेर चितोडावून तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात आनी पयत करतात जाल्यार क्रिस्ताचें रगत कितलें अदीक गुणवंत जावचें ना. ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कळूंक बोली कसो आपणाकूच देवाक भेटयलो. म्हणटूच
आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें ओतोच कोण मोनादीक कर्तुबांतलें कितलें उदीक शुद्ध करचें ना. आदल्या कोराराच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो. देवान आपयलेल्यांक भासायले सासणेक दायज मेळचे खातीर तो नव्यान कोराराचो मोदेस जावन आयलो. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. हांव स्वर्गांत रावन देवालो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणाक जिवो आसतलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्ग पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. बावीस वोर 14 बोली 12 त्यो 16 आनी 22 त्यो 26. फूग नासलोल्या उंड्याच्या पयल्या दिसा पास्कांचो मेंढरो मारून भेटयता तेन्ना शिसांनी जेजूक म्हणलें, तुजें पास्कांचें जेवण खंय वचून आमी तयार केल्लें तुका जाय? आनी आपल्या शिसांतल्या दोगांक धाडून ताणें तांकां सांगलें, शारांत वचात आनी उदकाचो कोळसो खांदार मारून बेता तो तुमकां एक मनीस मेळटलो. ताचे फाटल्यान वचात आनी तो भितर सोदता त्या घराच्या दोनयांक म्हणात, म्हज्या शिसां बरोबर हांवें पास्कांचें जेवण करूंक म्हजो जेवणाचो बोसरो खंय आसा? अशें गुरुजीन विचारलां. आनी तो तुमकां एक व्हड बरो मळलेलो बोसरो दाखयतलो. तुय आमकां तयार करात. शीस भायर सरून शारांत वचत जाल्यार जेजून सांगलोलें तशें तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्क तयार केलें. आनी तांचें जेवण चलता आसतना जेजून उंडो हातांत घेतलो, बापाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिवन म्हटलें, घेयात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेवन आनी बापाक दिनवासून तें तांकां दिलें आनी सगळे तांतले पियेले. आनी ताणें तांकां सांगलें, हें म्हजें रगत, खोराराचें रगत, सोमेस मनशा पासत तें वावरतलें. आनी खरेंच तुमकां सांगता, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसर ह्या फुडें दाकांच्या फोलांचें हांव आनीक पिवचो ना. गीत म्हटल्या उपरांत जैतुनाच्या दोंगरार वचूंक ते भायर सरले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाखाणली तुका क्रिस्ता. आयच्या दोबाजीक पोरबेचो उरूम जालो 1246 वर्सां. बेल्जियमाचो बिस्प साहेब रॉबर्ट हाणें सुरू केलेली ही परब. ही परब करूंक ताका बेल्जियम रावपी त्या टायमार संत जुलियाना हिणें बिस्पाचेर प्रभाव घातलो. बरोयणार आमकां अशें सांगतात, संत जुलियानाक खंय एक दर्शण दिश्टी पडलें. तेका खंय आमची पवित्र सभा फूल मून रातीक दिश्टी पडली, पूण त्या धोबफूल चंद्रिमाचेर एक काळो दाग आसलो. संत जुलियाना समजली, आमच्या सेवा धर्मान सगळीं फेस्तां आसात, फकत कॉर्पुस क्रिस्ती हें फेस्त ना. देखूनच तो काळो दाग धवे फूल पवित्र सभेचेर अशें ती चिंताली. सुमार 400 वर्सां संत जुलियाना वावुरली हें फेस्त घडून हाडूंक. अशी ती वावुरतना 1263 वर्सा एक घडणी घडटा. जर्मनीचो याज्ञीक पीटर नांवाचो मीस करतना इटलीक बोल्सेना म्हणटा त्या गांवांत जेजूची कूड उबारतना ताच्या हाता वयर जेजूचें रगत देंवता आनी आल्तारार पडटा. ही मिलाग्र सायंटिस्ट कन्फर्म करतोच 1264 वर्सा पाप साहेब उर्बान चवथो कॉर्पुस क्रिस्ती ही परब जाहीर करता सगळ्या संवसाराक. खरें म्हटल्यार 500 वर्सां आदीं आनीक एक विजमीत घडलोलें मीस भेटयतना लान्सियानो इटली देशांत. हें तुमी आयकोन जाणांत आसतलीं म्हाका दिसता. इश्टानो, युकरिस्टीक मिरेकल्स घडल्यात. तांची सायंटिफीक स्टडी करून त्यो मिलाग्री कन्फर्म केल्यात. दुबाव आनीक ना. एक स्टडी आमकां जेजूच्या रक्ताचो ब्लड ग्रूप पासून सांगता. इश्टानो, 14व्या शेंकड्यान सगळ्या संवसाराक ही परब वाडटा आनी चडटा आनी 15व्या शेंकड्यान युकरिस्टीक प्रोसेशन सुरू जाता. पूण प्रोटेस्टंट रिफॉर्मेशन सुरू जातूच प्रोटेस्टंट हे युकरिस्टीक प्रोसेशन हाचेर बंदी घालूंक जाय ते वावुरतात. पूण गुड न्यूज म्हणटा ती, बरी खबर म्हणटा ती, आयज काल जायते प्रोटेस्टंट पास्टर्स
आनी आपली प्रोटेस्टंट चर्च सोडून ते कातोलीक पवित्र सभेन भरती जाल्यात, कित्याक ते म्हणटात द ट्रूथ इज इन द कॅथलीक चर्च, द ट्रूथ इज इन द युकरिस्ट. म्हणजे खरो खोल देवाचो अनुभव फकत मिसाच्या भेटेंत मेवता. तुमच्या मुखार थोडे देखावे हांव दवरतां. कांय वर्सां फाटीं एंग्लिकन वो इंग्लंडाच्या पवित्र सभेचो पास्टर हेनरी न्यूमॅन इंग्लंडाची चर्च सोडटा आनी आमच्या कातोलीक पवित्र सभेन भितर सोदता. तो सोडटा आसतना ताच्या वडिलांनी आनी ताच्या इश्टांनी अशें ताका म्हटलें, चिंत हेनरी, उगोत आसतना उपरांत रडोन कसलोच फायदो ना. आमी तुका म्हयन्याक 4,000 पावंड सॅलरी दिता. जोरी तो तूं कातोलीक पवित्र सभेन भितर सरत जाल्यार ही सॅलरी आमी बंद करतले. हांव जाणान तुमी इश्टानो, हेनरी न्यूमॅन हाणें तांकां कसलो जबाब दिलो तो, तुमचे 4,000 पावंड्स जेजूच्या पवित्र केल्ल्या कुडी मासाक सोर करूंक जाता? तुमचे 4,000 पावंड्स जेजूच्या पवित्र केल्ल्या कुडी मासाक सोर करूंक जाता? आनीक देखावो, पास्टर स्कॉट हॅन एक बोर्ड प्रोटेस्टंट थियोलॉजन आसलो, पूण थोडीं वर्सां फाटीं ताणें प्रोटेस्टंट चर्च सोडली आनी आतां आमच्या पवित्र सभेन भितर सरला. थोडे दीस फाटीं अशें हांवें आयकलां तांचो पूत आमच्या फिरगोजेन कातोलीक पवित्र सभेन यादनीक जाला म्हूण. आनीक देखावो, स्टीव रे, जायत घोडये तुमी हें नांव आयकलां आसतलें. जायते पावटी ताणें डिवायन रिट्रीट सेंटर पोर्टा केरला थंयसर ताणें टॉक दिलेलें आसा. तो एक प्रोटेस्टंट पास्टर आसलो, आतां कातोलीक जाला. प्रोटेस्टंट कसो मिसा आड उलयतालो, आतां कातोलीक कसो मिसाची वडवीक आनी तोखणाय तो परगोडटा. इश्टानो, थोडे प्रोटेस्टंट पास्टर मीस मांदून घेयनात, पूण मिसाचेर मिलाग्री जाता त्यो मांदून घेतात. तांचे मदलो एकलो जावन आसा बेनी हिन. 4-5 वर्सां फाटीं माद्रींग रेतीर दिवपाक हांव हैदराबाद गेलोलो आनी थंयसर म्हज्या कुडदोळ्यांनी हांवें युकरिस्टीक मिरेकल देखल्या. पवित्र उंडो सारको रोखता भाशेन तांबडो जालोलो आनी ही घडणी थंयसर पवित्र सभेन लोकांक सभे माजार दाखयल्ली. इट वॉज केप्ट फॉर एडोरेशन अँड वेनरेशन. ह्या दिसांनी इश्टानो आमी सांत आंतोनीची नोवेना करता. तुमकां सांगूंक सोदता की ह्या आमच्या भक्तान कॉर्पूस क्रिस्ती वयर शेरमांव केलोलो रेकॉर्ड केल्लो आसा. उत्पत्तीच्या पुस्तकान 28:18 अशें बरयलेलें आसा. अब्राहम म्हणटा, म्हाका इल्लेशें उदक हाडून दी, तुमी तुमचे पांय धुयात आनी रुखा पोंदाक आड पडात. इल्लो उंडो हाडटा, तुमी वेच्या आदीं तो खावन गोठाय घेयात. जेजूनय आपल्या शिसांचे पांय धुले अशें वांजेल आमकां सांगता. सानांतोन ह्या 2 घडण्यांचेर अशें म्हणटा, जे अब्राहमान त्या तेग मनशाक केलें तशें जेजून आपल्या शिसांक केलें. जेजू एक गुलाम कसो जाता, दिमी मोडटा आनी तांचे पांय धुता. स्वर्गा राज्यान आंच बोडवे ताका बोसतात, पूण जेजू ह्या नुस्तेंकारां मुखार दिमी मोडटा. देखूनच देव आपले पांय धुता म्हूण पेदुरू भियेल्लो. इश्टानो, जेजूच्या कुडी रोगताची परब आमच्या दोळ्या मुखार 3 मोलादीक वस्तू दवरता. पयली वस्त आमची तयारी. जेजू शिसांक जेरुजाल्याक धाडटा निमाण्या जेवणाची तयारी करूंक. मिसाक वचोंक तूं कसली तयारी करताय? तूं समजून घेताय की जेजू आपणाकूच कालतो करता मिसाच्या बलिदान तुका मेळूंक? तूं टायमार मिसाक पावताय? तुजें न्हेसप सारकें आसता मर्यादेचें आनी रेस्पेदाचें? तूं माणसुगेन आनी शिताबेन मिसान वांटो घेताय? मोबायलार वो टीव्हीर मीस आयकता तेन्ना तुमी रेस्पेदान वांटो घेतात? दुसरी वस्त म्हणटा ती अंतस्करणाची चवकशी. जेजू म्हणटा, तुमच्या मदलो एकलो म्हजो घात घेतलो. कुमियांव घेवचे आदीं तूं तुज्या पातकांची दूख धरताय? तिसरी वस्त म्हणटा ती स्वर्गा राज्यान जेवण.
मिसाच्या बलिदानाक आमी निमाणें जेवण म्हूण पाचारतांव, पूण आयच्या वाचपान वर्स 25 जेजू म्हणटा, देवाच्या राज्यांत हांव नवो सोरो पियेसोर ह्या फुडें दाकेच्या फळांचें हांव आनीक पिवचो ना. तूं सोत मानताय की तुज्या मोरणा उपरांत तूं सगल्या सांता भक्तां सांगाता स्वर्गीय राज्यान जेवणान वांटो घेतलोय म्हूण. हो नियाळ मनांत धरून इश्टानो, सान आंतोनीच्या नोवेनाचें मागणें आतां आमी करुया. सान आंतोनीचें नोवेन. नोमान तुका सांत आंतोन, तूं फोळ निर्मळायेचें आनी ओनोन क्रिस्तांवपणाचो. हांव तुका मानतां जाणटिकायेच्या आनी देव मोगाच्या बोडव्या आनी कुशाल बरी जाता इतल्या देणांनी देवान तुका बोल्ला म्हूण दिवन भोव खालतेपण, काकलूत आनी मिलाग्री करचें देणें. व्हडा बोरबाशान आनी कालतेपणान हांव तुजे लागीं मागतां. विनोदी कोर म्हूण ह्या किरकोल पातक्या पासून जो एका आकांताच्या वेळार तुजे लागीं मागतां. तुमचें इंतेसांव उचारचें. मागतां त्या मोगा पासून मिनीन जेजूच्या जो तुवें खेळलोय इतले पावटी तो तुज्या हातार खेळटा आसतना एकोणतीक सांपडलेल्यांच्या आदारा तूं वळखताय कितली म्हाका गरज ती ह्या देण्यांची जे तुजे वरवीं मागता. सान आंतोनीच्या लादीन सोमिया जेजू क्रिस्ता सोमिया जेजू क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता देवा बापा सुर्गींच्या देवा पुत्रा संसाराच्या सुडवंडरा पवित्र स्त्रिता सांता पवित्र इंदाती एकल्याच देवा भाग्योंत मोरे स्वयंभाच्या पदकाबीन गर्भ सांभाळलेले सान आंतोन लिस्बोआच्या सान आंतोन सेराफीक वर्दीच्या ओनोंदा सान आंतोन तेस्तामेंताच्या आर्का सान आंतोन सुर्गींच्या जणवायेच्या भक्तिस्ताना सान आंतोन प्राचिताच्या बिस्मिता सान आंतोन कालतेपणाच्या आरशा सान आंतोन निती पाटी वेतल्या सान आंतोन आंग सुखाचेर जुयत भरतल्या सान आंतोन कुर्साक लबदलेल्या इश्टा सान आंतोन वांजेलाच्या जोलक्या पोसला सान आंतोन ओन बावडताच्या तोरतोऱ्या सान आंतोन देवचाराच्या कंपेरिया सान आंतोन सुपूर्णायेच्या प्रतिमाना सान आंतोन कोशेन मार्तिरा सान आंतोन पातक्यांच्या उजवाडा सान आंतोन विस्मिताच्या भुजबोंडारा सान आंतोन नेणटेपणाच्या राखणारा सान आंतोन जो उलोवणें दिताय मोन्यांक सान आंतोन जो दुसरें दिताय खान बेऱ्यांक सान आंतोन जो भायर घालताय देंवचारांक सान आंतोन जो गुलाम जालेल्यांक सोडयताय सान आंतोन जो पिडेवंतांक भलायकी दिताय सान आंतोन जो मेलेल्यांक जीवन करताय सान आंतोन जो कुड्ड्यांक दोळे दिताय सान आंतोन जो कोंट्यांक चलयताय सान आंतोन जो सणलेल्यो वस्तू मेळयताय सान आंतोन जो वाटसुऱ्यांक वाट दाखयताय सान आंतोन जो निती पासून जुस्तल्यांक सांबाळताय सान आंतोन जो देंवचाराचें खोटेपण भस्मिताय सान आंतोन गुन्यांवांक खास लायतल्या सान आंतोन नीज देखी नेंटुबायेच्या सान आंतोन सुर्गींच्या निर्मळायेच्या फुला सान आंतोन मोगाच्या आखत्या सान आंतोन पोलकेपणाची बेपर्वा करतल्या दुस्मानाच्या पासांतली विजा आनी बडोलांतली सगल्या पातकांतली सगल्या आमच्या जिविताच्या काळांत तुझे मोजती वरवीं देवाचे शिर्लेक संवसाराची पातकां काडटाय देवाचे शिर्लेक जी संवसाराची पातकां काडटाय देवाचे शिर्लेक जी संवसाराची पातकां काडटाय मानून घेतलोय सोम्या तुज्या चाकराक आनी ताचे वरवीं व्हडा विस्मितां तुवें केली
सगळ्या पासून परकडून सोम्या तुझे पवित्र नाव विनोदी कर आमचे खातीर ओनंदून सनातून आमकां फावो जावच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्यो वासावण्यो मागणे हे देवा उतरेकलेली परब भाग्योन आंतोनीची तुझ्या कॉन्फेसराची कुशाल करून सायबा तुझ्या इगोर्जेक तिका मेळोवंक सदांच ओतम्याचो आदार आनी फावो जावंक भोगूंक सासणाचो संतोष आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन